auction relating to mining leaks, prospecting करू leaks, शकता. as and when करू शकता सर. ना करूंक शकता न्ही, करूंक शकता म्हळ्यार कितें, तूं मंत्री कॉर्पोरेशनाचो इंचार्ज, तूं यू हॅव टू आन्सर. स्पीकर सर, आम्ही मायनिंग कॉर्पोरेशन ऑप्शनात पार्टिसिपेट करू शकता. ना स्पीकर सर करतले जाल्यार मायनिंग कॉर्पोरेशन एवरीबडी वेलकम इट, इट इज अ लॉ टुडे. अजून आम्ही मायनिंग कॉर्पोरेशनाच्या बाबतीत आमचे सगळे व्यवस्थित फॉर्म झाले की वी कॅन ऑल्सो पार्टिसिपेट. एखादे लीज आम्ही घेऊन आम्ही ऑपरेट करू शकता. तशें आसा काय म्हणटा हांव, तशें आहा जाल्यार सांग. सरकाराचो विचार आसा. सरकाराचो विचार आसा. बरें, ते टायमार स्पीकर सर मायनिंग कॉर्पोरेशना कडेन नेट वर्थ आसतलो, कित्याक SBI कॅप तुका घालतले की इतलो नेट वर्थ आसपाक जाय ऑप्शन उबें रावपाक म्हणून, तो तुजे कडेन आसतलो. म्हणूनच स्पीकर म्हाका खबर आसा विजयाक कितें विचारपाक जाय हें हांव जाणा, कारण तो परत आमी मायनिंग कॉर्पोरेशन एलिजिबिलिटी क्रायटेरियान आमी फॉल जावचे ना हें ताका खबर आसा, म्हणून तेणी तो प्रश्न विचारला. म्हणून हांवें म्हटलां की आमी उरलेले आमचो प्रोसेस आसा तो कंप्लीट करता. स्पीकर सर, म्हाका एक स्पेसिफीक क्वेश्चन विचारपाचो आसा स्पीकर सर. हो स्पेसिफीक क्वेश्चन म्हणल्यार वेदर मायनिंग ट्रान्सपोर्टेशन वॉज कॅरीड आउट इन फूल स्विंग ड्युरींग लॉकडावन एट MPT. म्हाका फक्त येस ऑर नो भितर आन्सर जाय स्पीकर सर. म्हाका आमच्या मिनिस्टरा कडसून CM कडसून इतलेंच जाय, वेदर मायनिंग ट्रान्सपोर्टेशन वॉज कॅरीड आउट इन फूल स्विंग ड्युरींग लॉकडावन एट MPT. स्पीकर सर, तो फूल स्विंग कितें म्हणटा हें म्हाका खबर ना, बट ड्युरींग द पॅन्डमीक कोविड काळात ट्रान्सपोर्टेशन एक्टिविटी नॉट ओनली इन MPT ऑल ओवर द इंडिया इट इज एन अलाउड एक्टिविटी. सो दॅट इज वाय द मायनिंग एक्टिविटी जी आशिल्ली पळय मायनिंग ट्रान्सपोर्टेशन नॉट ओनली इन द MPT बट रेस्ट ऑल ऑन द अदर जेटीज ऑल्सो इट इज अलाउड आनी ती चालू आशिल्ली. स्पीकर सर, जेन्ना एक पॅन्डेमीक येयल्या आनी लॉकडावनाच्या टायमार आमी आख्ख्या वास्कोकारान बॉप मारली. आमी आख्खे वास्कोकार फुडें येवन सांगले की बाबा हे मायनिंग जे ट्रान्सपोर्टेशन करता प्लस जो कोल्ड ट्रान्सपोर्टेशन थंयसून जाता हो बाबा थंयसर बंद करचो, कित्याक दिसाक तेन्ना आमी विचारले आनी गोवोरमेंटान तेन्ना आमकां स्पेसिफीक आन्सरूय दिल्लो की बाबा हे जे आसा ते एसेन्शियल कॉमोडिटी. हो मायनिंग कसलो एसेन्शियल कॉमोडिटी, हो कोल कसलो एसेन्शियल कॉमोडिटी. आनी तेन्ना हो उत्तर मेळ्ळ्या उपरांत जेन्ना आमी तेजेर सगळे हे 2000 ट्रक कशे एंटर जाताले, काणकोणसून कशे भितर सरताले आनी आमच्या वास्को येवन ते 2-2 दीस ते ट्रक ड्रायव्हर आनी बाकीचे हे सगळे जाण रावताले. स्पीकर सर, इट इज एन ट्रान्सपोर्ट एक्टिविटी ही अलाव आशिल्ली, म्हणून ताका सांगला ट्रान्सपोर्ट एक्टिविटी आमी खंयच बंद करूंक नाशिल्ली. सर, ट्रान्सपोर्ट एक्टिविटी खंयच्याक लागून अलाउड आसलेली ओन्ली एसेन्शियल कॉम्युनिटी हे मेन्शन केलेले सेंट्रल गव्हर्नमेंट ओन्ली. एक मिनिट मुख्यमंत्री, फक्त गोंयान सर एसेन्शियल कॉमोडिटीच्या अंडर कोल आनी आयर्न ओर हे ट्रान्सपोर्टेशन जातले. ट्रान्सपोर्टेशन कशें आसलें, जो ट्रान्सपोर्टेशन अलाउड आसलेलो तो फक्त एसेन्शियल कॉमोडिटीक आसलेलो. आनी हे जे सगळे आनी तेन्ना सुद्दां तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें स्पीकर सर, कितलीशीं गाणे सॉंग ते फामाद जाले मायनिंग ट्रिपिंगाचे अंडर. बाकीचे जे इश्यू आसलेले गुगल सॅटेलायटीचे फोटोग्राफ्स आसा. परत एकदा सांगता हांव, इट इज एन एसेन्शियल एक्टिविटी. त्या खातीर ती ट्रान्सपोर्ट एक्टिविटी जी आसली ती एसेन्शियल एक्टिविटी आशिल्ली. आयज ह्याच BJP गव्हर्मेंटान हो मायनिंग इलिगल म्हणून हो मायनिंग बंद उडयलेलो आसा 2012सून. आयज 2012सून आयज 22 पावले. आमकां क्लियर कट सांगचे, आमकां क्लियर कट सांगचे. ताका सांग तो ई ऑक्शन जे मटेरियल जे करता पळय न्ही तो तेजेर उलयता, मागीर तो खंयच्या खंय वचूंक लागला. इट इज एन ई ऑक्शन मटेरियल ट्रान्सपोर्ट जो आसा पळय न्ही तो अलाव केल्लो आसलो. ना स्पीकर सर, जो पळय ई ऑक्शन मटेरियल जेचे उलयता ट्रान्सपोर्टेशन, हांव ट्रान्सपोर्टेशन उलयताले जे मटेरियल MPT बतान आसलेले जो कोल येतालो तो वयतालो. CM सर आमकां फक्त कन्फ्यूज करपाक सोदता. प्रश्न आसा कोळशाचो ना, तांकां सगळ्याक कोळसो दिसता, प्रत्येक कडेन कोळसोच दिसता. प्रत्येक कोळसो दिसता की आयज सगळ्यांक इश्यू आसा तो कोळसाचो इश्यू आसा. गोंयान कोळशाचो इश्यू आसा. सगळे कपलाक कोळसो लायला पळय न्ही तो अजूनय थंय कपलाकूच आहा तेंच्या. विजयान कोळसो लायला ताका लागून तो प्रॉब्लेम जाला. विजयान कोळसो लावंक जाय नासलो, तो मेन प्रॉब्लेम सर. माझे सप्लिमेंटरी क्वेश्चन मेन क्वेश्चनाक एकच मिनिट, मुख्य क्वेश्चन आसा न्ही ताका धरूनच सब क्वेश्चन विचारप. सर आयज हांव सांगपाक सोदता
हे बंद एक- करा एक- साहेबा. ही डेटी जी दिता मायनिंग Last question. बेगीनच्या बेगीन स्टार्ट जावपाची गरज आसा इन द इंटरेस्ट ऑफ द पीपल ऑफ गोवा. आयज लाखांनी लोक डिपेंड आसा ह्या मायनिंगाचेर आनी आता 10 वर्सां जालो मायनिंग बंद आसा. सो बेगीनच्या बेगीन कित्याक इलिगल मायनिंग करून कोणाक फायदो जाता? फक्त हे जे थोडे पॉलिटिशियन आसा आणि बाकीचे बिझनेस थोड्या लोकांक फायदो जाता सर इलिगल मायनिंग करून. येस, भाषण लिगल करता- मायनिंग नाही, स्टार्ट भाषण जालो न्हू करता सर. तू किती विचारपाक आख्या लागला? लाखांच्या लोकांक फायदो जाता, लाखांनी लोकांक फायदो उदळच्यान जे जाता. सगळे गोंयांत उलोवप फायदो जाला जाता. ते लिगल मायनिंग सुरू करपा खातीरच उलोवप जाला आणि म्हणून ताका सांग स्पीकर सर आमचो तोच प्रयत्न आसा. एक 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 मिनिट बस बाबा बसून घे मुख्यमंत्री बोलता. हां सांगा तुका विचारपाचें आसा? साहेब तेच अजून पर्यंत आमकां आन्सर नाही, दिना. तुम्ही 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 प्रश्न विचारना तुम्ही बाबा प्रश्न तुमचं साहेबा प्रश्नच विचारलेलो. प्रश्नच विचारला नाही, की प्रश्न बाबा आसा. आमचे जे लिगल मायनिंग जे गोंयान आमकां केन्ना स्टार्ट करतले जे प्रमाणे आमचो प्रश्न घातलेलो आसा हो Yes, डेट बस, फायनलायज बस, करपाची. बस, बसून हो घे. इलिगल मायनिंग करून Yes, आपली yes. पोटां भरूया Yes, नाका. बसून घेता बसून घे सगळ्या बसून घे लोकां- अख्ख्या गोंयच्या बसून घे लोकांक चिंतुया. बसून घे मुख्यमंत्री स्पीकर सर उदळ जे विजयाक उत्तर दिलां तेच हांव ताका परत सांगता. म्हणजे 4 म्हयन्यांनी ऑक्शन प्रोसेस कंप्लीट जालो. इसी प्रोसेस जर 1 म्हयन्यान जालो जाल्यार 5 म्हयन्यान आमकां लिगल मायनिंग सुरू करपाक मेळटलें. दुसरें स्पीकर सर आमी ई ऑक्शन करपाचे जे मटेरियल्स आमच्या कडेन आजुनूय अवेलेबल आसा म्हणजे मायनिंग एक्टिविटीज सुरू जावपाक जाय म्हणून की जो एक्सपोर्ट ड्युटी वाडल्या आमी वेट करता परत एकदा ती जर रिवर्ट जाली जाल्यार आमी उरलेल्या ओवराचो ऑक्शन करूं शकता जेणे करून एक्सपोर्ट परत एकदा सुरू जातलो. हांगासलो लो ग्रेड आयर्न ओर आसा तो एक्सपोर्ट जावपाक जाय म्हणून आमचो प्रयत्न आसा की जाता तितकी बेगीन परत आमचे म्हाका दिसता मोर दॅन 18 काय 20 मिलियन कितें तरी ओर तो लाईंग आसा गव्हर्मेंटा कडेन ऑक्शन करपा खातीर पेंडींग आसा तो आमी ऑक्शन करूं शकतले सो दॅट वी कॅन स्टार्ट एक्टिविटी. स्पीकर सर हांव सीएमा कडेन युरिया मागता लिमा. फक्त एक युरिया डेट लिमा, सांगची प्रश्न आनी विचार. स्पेसिफीक डेट सांगची आनी प्रश्न म्हयनो विचार. सांगचो केन्ना स्टार्ट करता ते. फक्त हे कशें थंय डायलॉग sir. आसा तारीख पे युरिया लिमा. तारीख 10 वर्सां जाली तारीख पे तारीख मेळटा. आमकां हें नाका सर एक स्पेसिफीक डेट एक स्पेसिफीक म्हयनो सांगचो. हे तारीख पे तारीख बंद करचो म्हणून युरिया लिमा. सांगता. एक स्पेसिफीक डेट सांगतो. I would ask the Honorable Chief Minister a very specific question. In point D to Honorable Vijay Sardesai, you have replied that the recovery, that the government has recovered 80.24 crores. Now my supplementary to you is very pointed. What is the status of the recovery of rupees 35,000 crores as arrived in the findings of the PAC committee report headed by the then leader of opposition Manor Parrikar? Will the Chief Minister tell the House whether the PAC report on mining really exists? And was this a ploy to create sensation in 2012 to topple the Congress government? Was this a ploy to defame the mining leaseholders in Goa and eventually hand over the mines to these chronic capitalists? स्पीकर सर त्यांनी 3-4 प्रश्न खूप मोठे करून विचारले. ओके ताजेर हांव कशें आहा. Now, Speaker sir, the PAC report, does this really exist? जे मनोहर पर्रीकरान जे घाले येस येस एक क्वेश्चन आसा टॉपल द गव्हर्नमेंट काय म्हणून Okay, you expand, topple the government. Speaker sir, defeat the government. Defeat the government. But can the honorable गव्हर्नमेंट chief... टॉपल करपाक क्वेश्चन आसता क्वेश्चन जे पब्लिक आसता. Oi, you defeat. question Bore, aside, you not to can the topple the honorable, government. Bore, can the honorable chief minister say whether the PAC report exists of that 35,000 crores on which was the main reason for the mining to be closed? 35,000 crores mun delay and tej lango mining bond zalo. And to report aha ote bist malne ban. स्पीकर सर PAC रिपोर्ट 35,000 करोड ना 35,000 करोड जो आसा रिपोर्ट पळय न्ही इट इज अ शाह कमिशन्स रिपोर्ट तो जे सांगता तो आनी त्या खातीर तो विशय वेगळो आहा तो 35,000 करोड सांगता तो. Because this is relating to the recovery. There was a हांव state रिकवरीचे where- उलयता न्ही तूं उलयला हांव उलयता न्ही आतां. अकॉर्डिंग टू द सुप्रीम कोर्ट डायरेक्शन्स गव्हर्मेंटान एक इट इज एन CA रिपोर्टाच्या प्रमाणे गव्हर्मेंटान रिकवरी सुरू केल्या. ओके आनी तेज्या प्रमाणे CA एंड CAG सगळ्या जाणांक लेटरां धाडली आनी 131 crores of rupees वी हॅव सेंड लेटर्स भितरले 80 crores of rupees
एप्रॉक्सिमेटली 80+ समथींग आमी ऑलरेडी रिकवर केले. उरलेले वयले अमावंट जे आसा पळय दे हॅव चॅलेंज. दुसरी गजाल SIT कडेन ज्यांच्यो केसीस चालू आशिल्ल्यो, SIT कडेन जितक्या जाणांच्यो केसीस चालू आशिल्ल्यो भितर एप्रॉक्सिमेटली 56 केसीस हांची लेटर्स आनी ते रेडी जाल्या. उरलेल्यांचे ऑलरेडी ट्रान्झॅक्शनान म्हणजे सुरू आसा तांचे हे करपा खातीर. तांच्यांनी बी मायनी कडेन धाडलां. दीस CA रिपोर्ट्स एंड SIT ह्यो क्लब टुगेदर करूनय बी तांची रिकवरी स्पीकर सर करपाची आसा. त्या ह्या पद्दतीन दोन हे वेगवेगळ्या लीज होल्डरांचेर वेगवेगळ्यो केसीस अकॉर्डिंग टू द सुप्रीम कोर्टाच्या आपलो गोवा फावंडेशनचो फर्स्ट आनी सेकंड हाज्या प्रमाणे डिपार्टमेंटल इन्क्वायरी जी करपाक जाय आशिल्ली ती दोनूय इन्क्वायरी CAG रिपोर्ट आनी SIT केसीस हाज्या प्रमाणे चालू आसा आणि हातूंतली रिकवरी जाल्या ती हांवें तुमच्या समोर दवरल्या स्पीकर सर. Speaker sir, just one minute. Speaker sir, see, Speaker sir, I have a reply to unstarred LQ number 141, in which it says that there is no PSC report on mining, as the draft report was not adopted by the committee and hence was not presented to the House. I also have a reply given to Sri. हांवें ताका त्या ती स्पेसिफीक सांगलें शाह कमिशनाच्या रिपोर्टांत 35,000 कोटीचो विशय आशिल्लो. ओके आणि त्याच प्रमाणे हांवें सांगलें सुप्रीम कोर्टाच्या इन्स्ट्रक्शना प्रमाणे मायन्स डिपार्टमेंट एक्ट जावपाक जाय आसलें त्या प्रमाणे दोनूय डिपार्टमेंटा एक्ट जाल्या अकॉर्डिंग टू द CA रिपोर्ट CAG रिपोर्ट आणि SIT केसीस. म्हाका दिसता हाजेर तुमी स्पेसिफीक क्वेश्चन विचारपाक जाय. क्वेश्चन सोडून तुमी खंय तरी वेगळे रिकवरी स्पीकर सर. स्पीकर सर, ह्या विधानसभेच्या सत्राक म्हजो प्रायवेट मेंबर्स रेजोल्युशन आसलेलें की मायनींग एक्चुअली केन्ना सुरू जाता, एक्झॅक्टली कितल्या म्हयन्यांनी सुरू जातलें तेजें उत्तर मेळ्ळें आमकां माननीय मुख्यमंत्र्या कडच्यान की 5 म्हयने रावचे पडटले म्हणून फॉर 88 लिजीस. आमचे विजय बाबान जो एक क्वेश्चन विचारलो तो एकदम सामको करेक्ट क्वेश्चन आसा की लिजाक क्लब करून जे पळय ब्लॉक करपाचे आणि माननीय मुख्यमंत्र्यान सांगलें की अंडर 1 EC 3 लीज जर समज आसली एक लीज होल्डराची जाल्यार ते क्लब करतले म्हणून. म्हाका दिसता अशी सामकी मोजकी लिजां आसतली, चड आसचें ना. पूण ह्या 88 लिजां भितर जास्तीत जास्त सिंगल EC आसलेली लिजां चड आसा. पूण त्याच प्रमाणे म्हाजो प्रश्न आसा असो आसा की काही जे लीज होल्डर आसलेले त्या लोकांनी 2007चे पयलींचे प्रोडक्शन करून दवरलेले आणि सुप्रीम कोर्टाक जो विशय जो पळय हँडल केल्लो तो 2007 पयलींचो आणि 2007 पयलींचे जे कितें काही एक्सट्रॅक्शन करून दवरलेलो जो पळय कोर आसा तो समज जर सरकारान जर चालू जर आतां जर केलो जाय तेंचे कडच्यान रॉयल्टी भरून घेवन जाल्यार म्हाका दिसता इमिडिएटली मायनींग एक्टिविटी चालू जातल्यो. वेदर माननीय मुख्यमंत्री हे करतले. गणेश गावस्कर हाका मायनिंगेतलो पुरो गाडो अभ्यास आहा आणि तांकां एक्झॅक्टली सारकें खबरूय आसा म्हणून तेंच्यांनी 2007 पयलींचो ओर जेंच्यांनी एक्स्ट्रॅक्ट करून दवरलो त्या विशयाचेर ते उलयले. स्पीकर सर, अशा पद्दतीचे ओर्स जेंचो आशिल्लो तेंच्यांनी मायनिंगे म्हणजे डिपार्टमेंटा कडेन परमिशनूय मागलेली आणि आमी लिगल ओपिनियन घेवन ओके थोडे जाण तर आमच्या विरोधान कोर्टानूय गेल्ले. कोर्टान डायरेक्शन दिल्या उपरांत आमी थोडे जाणांक परमिशन दिल्लें. अशें जर स्पेसिफीक खंयच्या मायन ओनरांची जर आसत 2007 पयलींच्या ओराची जेंच्यांनी तेन्ना तेंची EC एक्झिस्टींग आशिल्ली रॉयल्टी पेड ओर आसत किंवा त्यांच्या लिमिटांतलो ओर आसत जाल्यार तेंच्यांनी डिपार्टमेंटाक कळोवचें. वील आमी व्हेरीफाय करता लिगली अँड देन वील गिव द परमिशन. श्री कृष्णा साळकर. म्हाका दिसता आज मायनिंग स्टार्ट करप ही एक काळाची गरज आसा आणि CM सरान आतां जशें सांगलां की 5 ते 6 म्हयन्या भितर मॅक्झिमम आमी हें स्टार्ट करतले म्हणून. उदो संकल्प उलयता आसतना ताणें सांगलें की एक टायम लिमीट दिवपाय म्हणून. पूण म्हाका दिसता थोड्यो गोश्टींनी सामकी एक्झॅक्ट डेट दिवप खूब कठीण आसता. पूण सरकार हाजेर सिरियस आसा ही म्हाका दिसता सगळ्यान खोशयेची गोश्ट आसा. म्हाका इतलेंच सांगन दिसता की आज मायनिंग आमी स्टार्ट करप म्हणजे एक तर स्टेटाक रेवेन्यू जाय हो खरो म्हणजे बाकीचे डिपेंडंट्स आसा तांकांय हें जावपाक जाय. पूण सगळ्यान परस सपोज आमी सरकार सपोज इतलो सिरियस आसा जाल्यार म्हाका दिसता बार ओनर्स जे आसा तांकां खंय तरी सगळ्यान मॅक्झिमम आतां
खंय तरी तांकां कॉन्फिडन्सान घेवन खंय तरी ते स्टार्ट करतले जाल्यार तांकां बेनिफीट दिवपा जाय. कित्याक आज आमी वास्कोसून जेन्ना कुट्टाळे येता तेन्ना आमी पळयता कितल्योश्योच बार्जी म्हणजे म्हणजे 200-300 तरी बार्जी, म्हणजे 200-300 नासत, मे बी 100 बार्जी थंय अश्योच पडल्या, थोड्यो स्क्रॅप जाल्या. सो फाल्यां सपोज स्टार्ट करता जाल्यार सरकाराची कितें येवजण आसा तांकां कॉन्फिडन्सान घेवन कितें तांकां रिलीफ करपाक. कित्याक सरकारान एक डेट रिलीफ स्कीम म्हणून तांकां स्टार्ट केल्ली बार्जवाल्यांक, आनी ताचे भितर अंतर्गत खूब जाणांक बेनिफिटूय मेळ्ळी. तर बाकीचे उरिल्ले जे बार्जवाले आसा तांकां सरकार कितें येवजण ती परती लागू करतली, कित्याक आनी 6 म्हयन्यांनी करतलो जाल्यार तांकां आतांसूनच तयारी करपाक लागतली. स्पीकर सर, ताणें बार्जवाल्याचो जो प्रश्न विचारलो ताज्या इन्फॉर्मेशना खातीर आमी जेन्ना वन टायम सेटलमेंट स्कीम जो ट्रका खातीर काडली ताजो बेनिफीट बार्ज ओनराकूय दिलो. एप्रॉक्सिमेटली 34 ते 35 बार्ज ओनर सिंगल, म्हणजे जेच्यो 3-3, 4-4 बार्जीस आसा अश्यो न्ही, 1-2 बार्जीस आसतल्यांक त्या स्किमीचो फायदोय मेळ्ळो. तांकां तो गव्हर्मेंटान डायरेक्टली आमी डायरेक्टर ऑफ DMGच्या अंतर्गत तांकां रिलीफूय दिलो. एप्रॉक्सिमेटली एकट्याक 30 ते 35 लाख रुपया सुद्दां ताजो फायदो जाला. नेक्स्ट आमी सगळ्या बँकें कडेन उलोवन आमी तांकां वन टायम सेटलमेंट, इवन दो द नॅशनलायज बँके कडेन उलोवन डेट रिलीफ स्कीम आमी आतां टील 2023 पर्यंत चालू दवरल्या. म्हाका दिसता तेजे 2023 पर्यंत जी डेट रिलीफ स्कीम आहा तितून एक 8 ते 10 बार्ज ओनर आसात, तांच्यांनी त्या रिलीफ स्किमीचो फायदो घेवपाक शकता. एज फार एज माय इन्फॉर्मेशन फक्त एकच कॉपरेटीव बँकेन तांकां वन टायम सेटलमेंट स्किमीच्या अंतर्गत येवंक ना, म्हणून तेजे 4-5 जाण फक्त बार्ज ओनर उरल्या. ते जर आयले आसत जाल्यार तांकां अजुनूय आमी 2023 पर्यंत त्या स्किमीचो बेनिफीट दिता, म्हणजे इंडिविज्युअली तांकां तेजो बेनिफीट मेळटलो. बट उरलेले एक म्हणजे तांकां वन टायम सेटलमेंट स्कीम बँके कडेन कॉपरेट सगळ्या बँकेक सांगून आनी डेट रिलीफ स्कीम ह्याचो दोनायचो फायदो आमी तांकां दिला. त्या खातीर तेंच्यांनी परत एकदां म्हणजे मायनींग ऑपरेशन चालू जातलें हें कन्सिडर करून तेंच्यांनी मायनींग ऑपरेशनांत आपल्यो बार्जीस परत स्टार्ट करपाक कांय हरकत ना. ह्या प्रश्नाचे खूब वेळ जाल्लो आसा. हांव प्रश्न स्टार क्वेश्चन नंबर 2 विचारतो. हातून वाच. बटन दाब, बटन प्रेस द बटन. बटन प्रेस कर. Speaker sir, I may be permitted to raise question number 2A. Question number 2A. Speaker sir, answer as per competition. Speaker sir, जेन्ना हांवें क्वेश्चन विचारलो सँक्शन स्ट्रेंथ ऑफ स्टाफ वेर्ना पुलीस स्टेशन, तेन्ना म्हाका आन्सर मेळ्ळो 76 आनी तसोच प्रेझेंट स्टाफ स्ट्रेंथ वेर्ना पुलीस स्टेशन 53 आनी शॉर्टेज ऑफ स्टाफ वेर्ना पुलीस स्टेशन 25. म्हाका सेम सरा कडेन विचारपाक जाय, आमकां जो शॉर्टेजचो स्टाफ आसा वेर्ना पुलीस स्टेशन जाता केन्ना तूं आमकां 25 स्टाफ दितलो तें. तशेंच स्पीकर सर, आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युन्सीन इंडस्ट्रियल स्टेट आसा, वेर्ना इंडस्ट्रियल स्टेट आसा, सांकवाळ इंडस्ट्रियल स्टेट आसा, तशेंच आमचे जुवारीनगर जो पॉप्युलेशन आसा, जे मायग्रंट्स आसा, हाका लागून आमकां जो स्टाफ चड जाय ताका लागून हांव मागतां आमच्या सेवा लागीं म्हाका स्टाफ दिवचो. स्पीकर सर, ताज्या पुलीस स्टेशनच्या ज्युरिडिक्शनान 2 इंडस्ट्रियल इस्टेट येता आनी पॉप्युलेशनूय बी तो म्हणटा तशें वाडलां. म्हाका खबर आसा एक्चुली अकॉर्डिंग टू द स्ट्रेंथ फक्त 7 शॉर्टेज आसा, 7च स्टाफाची. बट स्पीकर सर, एकदां म्हणजे कोड ऑफ कंडक्ट सोंपलो पंचायतीचो काय ताका जो एडिशनल स्टाफ जो दिवपाक जाय 7 पेक्षाय चड थोडोसो दिवपाक जाय. थंयसर परत एकदां स्ट्रेंथ ज्युरिडिक्शन आनी हें पळोवन व्हेरीफाय करून ताका एडिशनल स्टाफ आमी जाता तितके बेगीन दिता. कारण डे बाय डे तेजी थंयसलें पॉप्युलेशन आसतलें किंवा थंयसल्यो एक्टिविटीज आमी दिता आसतना ज्युरिडिक्शन, पॉप्युलेशन आनी क्रायम रेट हे सगळें पळोवन स्टाफ घालीत आसता. तो सगळो एकदां रिवायज तेजो स्टाफ करपाक जाय, तो रिवायज करून आमी दिता. स्पीकर सर, प्रश्नकाळ हांगा सोंपता. प्रश्नकाळ हांगाच सोंपता. 0 वर मेन्शन श्री जी तारुलकर. Speaker sir, fear and anxiety in the mind of people of Mandre constituency due to dangerous overhead tank which is in a dilapidated condition located in the premises of CHC 2A. The said tank has raised serious concern regarding the safety of people. The step government intend to take in this matter. Speaker sir, Honorable PW. Rudolph Fernandez just mentioned. Speaker sir,
Fear and anxiety in the minds of the people of Santa Cruz constituency due to the frequent power failure. Will the government lay underground cabling in Santa Cruz village? Will the government provide separate bucket crane for trimming of tree branches? Only for Santa Cruz constituency. Will the government provide sufficient staff linemen as they are very less? Will the government provide a separate mobile transformer only for Santa Cruz constituency? Yes. Sri Chandrakant Chette. Absent. Sri Alex Lawrence. Speaker, sir. Fear and apprehension in the minds of private bus operators of Goa that the diesel subsidy of 3 rupees per kilometer, which has been stopped, has not yet started. All these bus owners have had faced hardships due to COVID-19 plus 50% concession of students. Speaker, sir, even when government that time had reimbursed 50% of yearly insurance, I think a lot of payments are pending of theirs. Speaker, sir, for financial year 15 and 16 as well as 14. Action government would like to take to elevate their anguish and hardships faced by the private operators on this count. Speaker, sir, only see that their justice is given to them. That is our request. Shri Venji Vegas. Speaker, sir, fear and anxiety in the minds of people of Goa due to the rise in beach sand erosion in the coastal belt of Goa. The beaches are getting washed away due to the waves hitting the shore and creating a disaster to the life of people living in the belt. The steps the government intends to take in this matter. We have proposed a gabion wall. 4 beaches mugelio kosodon gelay. Sernapati beach, Benauli main beach, Johnsia Mudaitinga, Kolwa main beach, and Kolwa beach near Longinos. We have already proposed this to the tourism minister as well as to the revenue minister on urgent basis. Yang kurpak. Nazala ani wasat rautle. Yes. Shri Vijay Sardesai. Concern raised by general public who have electric vehicles but do not have access to charging stations in Goa, and also failure on the part of GEDA to provide subsidies to, as government has failed in providing financial support towards the EV scheme. Speaker sir, 3,428 2 आणि 4 व्हीलर्स गोंयान आहात which are electric. हांकां चार्ज करपाक फकत 3 जागे आहात. एक ऑपोजिट पासपोर्ट ऑफिस पाटो, एक सेक्रेटेरिएट बिल्डिंग पर्वरी आणि एक BDO ऑफिस म्हापसा. स्पीकर सर, एक इंटरनॅशनल एनर्जी असोसिएशन म्हणून आहा, ते म्हणटात 10 इलेक्ट्रिक व्हेकलांक एक चार्जिंग पॉयंट आसपाक जाय अशें तांचें प्लॅनिंग आहा. गोंयची आमची इलेक्ट्रिक मोबिलिटी प्रमोशन पॉलिसी 2021 म्हणटा की 30% ऑफ एन्युअल व्हेकल्स रजिस्टर्ड विल बी इलेक्ट्रिक बाय 2025. हाजो अर्थ 15,000 व्हेकलां गोंयांत 2025 मेरेन इलेक्ट्रिक व्हेकलां आसतलीं. आतां हाजेर जर आमी रेशो काडूंक गेले जाल्यार 1,500 चार्जिंग स्टेशन जाय पडलीं. 1,500 सोडूच 150 आमचो डिस्टर्बन्स मिनिस्टर करूंक शकतलो काय कितें, हो एक प्रश्न आहा. सेकंड स्पीकर सर, गेडा म्हणटा पावर, सॉरी हांव तुकाच तकलेन धरता. स्पीकर सर, काबरा कसोच तकलेंतलो वचना, सॉरी. स्पीकर सर, आतां जे आमकां इलेक्ट्रीक व्हेकलांक जी सबसिडी रिलीज करता ताका म्हाका उत्तर दिल्लें आहा गेडा कडेन पयशे ना म्हणून. स्पीकर सर, बाब सुदीन ढवळीकार म्हणपी की आपूण वचून कितलेच पयशे हाडपी म्हणून, अशें उत्तर कशें दिवंक जाता? मातशें उत्तर दी. दाम मर्दे ना सबसिडी क्लियर केली, कोड ऑफ कंडक्ट लागलो जाल्यार तांकां पयशे घातले 15 ऑगस्ट नंतर पावतले. जे 2021-22 मार्च जी सबसिडी बाकीची उरल्या व्हेकल्स ती 31 जुलय पर्यंत मेळटली. त्यानंतर डिसिजन जावना मुखार सबसिडी दिवची की ना, ह्यो 2 गोष्टी. आणि ताणें जी चार्जिंग स्टेशन आसा ते ऑलरेडी. स्पीकर सर, तुजें उत्तर आहा गेडा हॅज नो फंड्स म्हणून उत्तर दिलें आहा. ना,
31 जुलै म्हणतो आमचे म्हज्या फ्रेंडान घेतल्या कालचे उत्तर काल सांजची फायल क्लियर केल्यात उत्तरां सारकी दिया Because, sir, fear and anxiety in the minds of residents of Vasco over the cruel treatment being meted out to stray cattle by some unknown persons, like throwing scalding hot water on them so they do not occupy places on the roads. म्हणजे आज तुम्ही तो फोटो पसून पळयल्या इतली काकूट दिसता म्हणजे गरम गरम उदक काढून ते गायांचेर उडोवप आणि सगळ्याकडे एक आणि दोन न्ही जाल्यार कांय ना म्हणल्यार 15 गायांचेर आज ते गरम गरम उदक उडयल्लें आसा. स्पीकर सर म्हजे कडेन फोटोज आसा इतले म्हणजे पळयल्यार पसून म्हणजे काकूट येता आनी वायट दिसता. ती गोरवां म्हणटा तांकां उलोवपाक कळना पूण तांकां जो त्रास जाता आमचे वास्को PFA आसा ते तांकां व्हरून मलम बी लायता पूण म्हाका दिसता खंय तरी पुलिसान सर स्पीकर CM सरा कडेन रिक्वेस्ट करता की इमिडिएटली तांणी इन्स्ट्रक्शन दिवची हो कोण उडयता आनी कित्या खातीर उडयता ताची चवकशी करची म्हणून. बिकॉज हांव पुलीस डिपार्टमेंटाक इन्स्ट्रक्शन दिता तेजेर इन्क्वायरी करची म्हणून. Chief Minister. Sir, I lay on the table the paper shown against my name in today's order. Paper will read Shri Ravi Naik, Minister for Agriculture. Sir, I lay on the table the paper shown against Sri Ravi Naik in today's order. Paper will read Shri Vishwit Rane, Minister of Urban Development. Sir, I lay on the table the paper shown against Mr. Vishwajit Rane in today's order. Calling attention Shri Carlos Ferreira. Speaker, sir, I request to call the attention of the Minister of Public Works to the following matter of urgent public importance. Fear and anxiety in the minds of the people regarding frequent accidents occurring on stretches, mostly concrete stretches, NH66 at Bamboli, Atal Setu, Geri, on main stretch approaching Green Park and also near Green Park Hotel, some being fatal. There's no proper lighting. The concrete roads are so uneven and bumpy. No proper markings, nor signages, nor proper speed limits indicated. No indication of danger zone. No proper monitoring of speed, except at Atal Setu, which will get worse during the tourist season, given the fact that many tourists drive vehicles in high speeds, unaware of the dangers lurking ahead. The steps that the government intends to undertake in the matter and time frame for its implementation. Laning between Karaswada and Bamboli is yet to be completed. The work is governed by EPC contract and has DLP liability period for 4 years. During the contract, he is obliged to maintain the assets created by him, safe working conditions. The work and its quality is entirely required by approved sanctions of the ministry, is monitored by the authority engineer appointed by the ministry. The work in these two stretches, namely from Karaswada to Sangola Junction and from Mirse Junction to Bamboli, the required signages, including speed limit signages in both the stretches, have been provided. The roughness of the road has been rectified. Required road markings have been provided by the contractor, and work of street lighting is also completed. Ramla strips have been provided as speed calming measures advised by the traffic police, and other measures like providing traffic signals are in process. The government is committed to provide safe and motorable roads to the road users, and there is no reason for the people to have fear or anxiety in their minds on this account, Speaker. Honourable Speaker, when I had asked to start question 9A, which was to be answered on 15 July, I got the written reply, which acknowledges that there are cracks on the concreting. And I had asked this question, the reasons for these cracks appearing on the concrete roads and the measures adopted to rectify the problem. Answer dillato, rigid pavement quality control, quality concrete does have micro and macro cracks due to shrinkage, temperature variations which are in permissible limits. Micro cracks are attended by crack and joint resealing with flexible sealant. Well, asle tumche kaam asat tenna substandard. You are admitting that there is substandard work. How can you have roads, concrete roads, rockade so many pasun cracks zatat? Now I will tell you what is happening also. We are having this problem at Peden Junction. There is a complete danger to people's lives. There is no proper planning. It has become a multi-junction. And people going into Peden station, people coming out from the other side, people going to district hospital. This is completely unplanned. And that is why we are having kind of accidents which are happening. And I think the government should be alive to this situation and take steps. Giving us this kind of reply with high technical words. Rostya rosancho ito, rosto samko crack zala futlo ha. रस्ते फाटल्यान कोण ब्रेक मात तेन्ना फाटल्यान मारला आतां येता आसतना पासून ग्रीन पार्का फुडें एक्सिडेंट जाला एवरी डे दीस इज गोईंग ऑन
There are many reported cases, unreported cases. Some are fatal, some are not fatal. Water logging is taking place. Udo botta आणि udo आम्ही उदकां वयतात. उदो पासून splash जाता दुसरे साइडीन वयता. What kind of IRC standards are being followed by the national highways? We had a meeting with Joshua, MLA of Mapsa, to try to resolve the problem. But everything seems to be going in circles and there's no solution coming. Even from Akoi, Kamarkazan, te lokak Pede, Akoi and Kamarkazan, if there is a proper service lane done to even go up to Basara, the flyover, I think that will be a first relief which can be given, which can be made available. Even that is not being done. Speaker sir, Hari Kona sir, जरा मैं वागना उत्तर देता. स्पीकर सर, हे रस्ते इतले बॅड झालेले आहा की आता अटल सेतू जो ब्रिज हिंगासरी व्हडले व्हडले बुराक पडलेले आनी JCBचे काम चलता आनी तिका ट्रॅफिक जाम जावन ह्या रिजनाक लागून पयले सद्या म्हाका हिंगा येवपाक लेट जालो. दुसरें म्हाका सांगपाचें आहा हिंगासर आमच्या चिमला आमचो बऱ्यांतलो बरो वेंकटेश कारापुरकार एक आमचो गांवचो भाव वो रस्तो क्रॉस करपाक उबो आसलो. उबो आहा थिंगासर एक ट्रक येवन तेका मारून तेजे मरण जालें. अशें थिंगासर एक्सिडेंट जाले तितलेय जेन्ना लोक चलोन क्रॉस करताले जावं एक गाडी ग्रीन सिग्नल पडला म्हणून क्रॉस करताले तश्यो थिंगासर गाडयेचे एक्सिडेंट जाल्ले आहा. हे ट्रक ड्रायव्हर पळय येता हे लोडेड येता आनी हो लोड तेंचो कंट्रोल करूंक जावो आनी हे ते कडेन कंट्रोल जायना जावन हे सिग्नल तोडून वयता आनी थिंगासर सगळे आमचे लोक कितलेच 20 लोक आमचे थिंगासर मेलेले आहा ह्या जंक्शनाचेर. हो एक डेथ ट्रॅप जाल्लो आहा आनी मागता गव्हर्मेंटा कडेन हे सगळीं जंक्शनां मेर्शे जंक्शन तशेंच आमच्या मेडिकला कडेन नॅक्सा कडेन आनी हो इम्पॉर्टंट म्हणजे हो एक इनकम्प्लीट ब्रीज आहा. हो ब्रीज म्हाका थिंगासर फ्लायओवर जो पास जालोलो एक 10 वर्सां फाटीं तो कित्याक बंद उरला ते म्हाका खबर ना. मात तो आतां फाटल्या दिसांनी एश्युरन्स दिलेले आहा की तो ब्रीज बांदतलो म्हणून आनी हांव मागता ह्या मिनिस्टरा कडेन आमच्या PWD म्हाका तेणें थिंगा एश्युरन्स दिवचे ह्या ब्रिजाक. हो फ्लायओवर जो ब्रीज आहा हो ब्रीज तेणें कंप्लीट करूंक जावो कित्याक एक्सिडेंट एवॉयड करपाक. थिंगासर एक सर्वीस रोड ना, थिंगा सारके ड्रेनेजी ना, सारकी सिग्नलां ना. फाटल्या दिसांनी अशेंच तर मरत रावले लोक आमच्या लोकांचे कितें जातले. हो एक डेथ ट्रॅप आमच्या हायवेचो आमच्या गांवांतल्यान एक पास जाल्लो आहा आनी हो पास जालेल्याक आमचे कितलेच गांवचे लोक आनी आमची भयणी मरता आनी हे अशें आमचें जावं उपकारना. ताका लागून आमकां PWD मिनिस्टरान एक एश्युरन्स त्या ब्रिजाचे वयल्यान फ्लायओवराचे वयल्यान आमकां दिवचे. केदार नायक. Speaker sir, I request to call attention of Honorable Minister of Public Works to the following matter. Fear and anxiety in the mind of the people of Ramnath. तू सांग तुझे हाजेर कितें सांगपाचें आसा तुका. बटन प्रेस केलें काय ना न्ही. तुका कितें दिसता पळय न्ही केदार, तुका ताच्या रिलेटेड कितें दिसता तें डायरेक्टली तूं विचारूंक शकता, सांगूंक शकता. स्पीकर सरान नांव घेतलें म्हणून उबो रावलो. बटन प्रेस केल्लो. बटन दामला. दुसरे कॉलिगेटीचे मागीर. स्पीकर सर, जेन्ना आमी जो मेन हायवे NH 66 पळयता तेन्ना सेम सिच्युएशन आसा. आयज तुमी पळयता कालापुरच्यान वयता आसतना ते ब्रीज ओव्हरब्रीज आसा आनी सकयल्ल्यान जो आमी सर्वीस रोडाच्यान वयता आयज थंय दुधसागर कशें उदक वता थंय आयज पायपलायन कांय घातलेली ना आनी पावसांत खूब प्रॉब्लेम जाता आनी बायकान कोण वयता तांकां चड प्रॉब्लेम जाता. तशेंच जे सायन बोर्ड्स आसा, सायन बोर्ड्स ते भोपाळची एक कंपनी आसा ते येता रातचे लायता आनी सायन बोर्ड्स लावपाचे आसता ते 100 मिटर पयस लावपाचे. आतां आमी वयता शिरगांव वयता जावं आमी कुरका वयता विलेज वयता, डायवर्जन आसा, डिफरंट डायवर्जन्स आसा. आयज ती डायवर्जन आसा ते सायनेज बोर्ड्स आसा जावं मार्कींग बोर्ड्स आसा ते फुडें लावपाचे आनी थंयच लायल्या. मिन्स पयलू कोणाकूच कळना, कोण स्पीड स्लो करपाचें पयलू कळना. सो मिनिस्टरान वचोन मुद्दम रिव्यू घेवपाचो, पळोवपाचें, इन्स्पेक्शन करपाचें एंटायर स्ट्रेच. आतां जो म्हापसाच्यान आमी हांगा बसून करसवाडाच्यान बांबोलीम कोर्तालीम बसून जो स्ट्रेच आसा मुद्दम रिव्यू घेवपाचो, इन्स्पेक्शन करपाचें. कारण तें आयज जाल्लें अशें दिसना. तशेंच जशें सांगलां बंपी रोड्स जाल्ले आसा आयज तेजी मॉनिटरींग कांय ना.
कशेंय बांदता खंयच्या खंय बांदता आतां तुमी पासून कोणी ट्रॅव्हल जाता तांकां कळटा आसतलें की रोड कशें जाल्ले आसा ते आनी तो बांबोलीम टू आगासायम जो स्ट्रेच आसा तो सामकोच वर्स्ट जाल्लो आसा तो स्ट्रेचाचेर जे लेवलिंग आसा ती सामकी लेवलिंग नात आनी तशेंच जेन्ना आमी पळयता मोयत्यार म्हणून आगासायम एक हें आसा थंय कॅटल बायपास जावपाचो आसलो म्हाका खबर ना ऑलरेडी तो प्रोजेक्टान आसलो ऑलरेडी तेजे टेंडरींग जावपाक जाय आसलें आनी ते प्रोजेक्ट हितून येवपाक जाल्लो मात आजून पासून तो कॅटल बायपास जाल्लो ना आनी थंय कितलेशे एक्सिडेंट जाता रिसंटली न्यू वाड्यावयलो एकटो मेलो तो एक्सपायर जालो एक्सिडेंट जावन म्हटल्यार जो डेंजरस रूट आसा थंय कॅटल बायपास जो प्लॅन केल्लो आयज तो कित्याक जावना तेंय मिनिस्टरान सांगचें आनी तो करून घेवचो आनी तुमचे सजेशन जे आसा न्ही एड करा ताका कितें सजेशन्स तेच एड करता आनी तशीच जे कल्वर्ट्स आसा आयज खुबशे कल्वर्ट्स आसा ते ब्लॉक जाल्ले आसा उदक फ्लो जायना रेन वॉटर हें जातलो फ्लो जातलो आनी वयतलो म्हूण सांगताले बट आयज ते दिसना आयज पावसान थंय बुडटी येता सो मुद्दमून येवन पळोवचें मिनिस्टरान जावं डिपार्टमेंटल ऑफिशियल आसा जे मेन ऑफिसर आसा कित्याक आमी जेन्ना जेईक मेळटा ते सांगता बट ते काम जाल्लें अशें दिसना मुद्दम येवन फूल स्ट्रेच परत इन्स्पेक्ट करचो ही मागणी करता मुद्दमून स्पीकर सर नॅशनल हायवे 66 चिंचणी टू कुंकोलीं वयता तितलो मदें एक दांड्यावाड म्हणून एक जंक्शन आहा त्या जंक्शनाचे 5 रोड कनेक्ट जातात आनी हिंगा रेग्युलर कॉलिंग अटेन्शन स्पेसिफिक टू दॅट पर्टिक्युलर रोड नॅशनल हायवेचे 66 ताणें मेन्शन केल्या तूं त्या खातीर सांगलें रूल समजून घे स्पेसिफीक टू दॅट रोड तो तेच्या थोडोसो फुडल्या पार्टाक उलयल्यार इट इज ओके इट इज स्पेसिफीक टू दॅट रोड नाही तुमकां जाय आसा जाल्यार तुमी स्वतंत्र घालात न्ही तुमी तुमकां तुमचो विशय जर मांडपाचो आसा जाल्यार ह्या विशयाचेर कॉलिंग एटेन्शन बाकी विशय घालात न्ही तुमी बाकी विशय खंयचो सांगचो आनी तुमी खंय पावतात तुमी तुमचे कॉन्स्टिट्युएन्सी पावतात तुमी नेक्स्ट Alex Speaker sir, this calling attention covers the distance from Bamboli to onwards. So whatever I am going to ask falls within that area. Speaker sir, I'd like to congratulate, I'm not too sure whether government of Goa or government of India, for having appointed a consultant to guide and ensure a quality bridge, Atul Setu Bridge, is constructed across River Mandovi. This bridge has been constructed, and I believe it has been named after a very important personality of this country. And also, it was an ambitious project for our late Chief Minister, Shri Manohar Parrikar. Speaker sir, unfortunately, we have seen that after construction, after inauguration, part of the bridge started sinking towards Mercedes at the entrance of the bridge. Thereafter, we have seen that tar has started peeling off. Speaker sir, the same consultant has to his credit, with all his consultancy, a bridge collapsing in Gujarat. And yet, he has been appointed as a consultant for this particular bridge. Issue number one. Speaker sir, now we have reached another stage where this government has had to appoint a consultant to oversee this consultant by appointing IIT Chennai. Speaker sir, I, in all sincerity, would like to bring to the attention of the Honorable PWD Minister the fact that bridges have been constructed in this state. 2 bridges have been constructed across River Mandovi. Tar has been put on or applied on those bridges. I'm yet to see a pothole. I'm yet to see that tar coming out. And here this newly constructed bridge is having problems. Is this bridge safe for us to cross, Speaker sir, is my question to you. Speaker sir, I will like to add 2 points. First, what Honorable MLA Alex Papsikwer has said, that Atal Setu is really becoming a problem for the commuters. I think Honorable Chief Minister will agree with me. Pothole kenna kal repair kela. If it is repaired yesterday, after 4 days back again you will find a new pothole. And you don't know where it is. 60 speedicher jenna gadi hoita, enna
झप करून पॉट होल दिसता, सायडीची गाडी आहा ताका डॅश जाता, एक्सिडंट जाता. Speaker sir, this is a matter of very much concern to the people of Goa, especially people who are driving four-wheelers on that bridge. आणि म्हाका दिसता सरकारान हेचेर क्लियर कट येवपाक जाय की ह्या ब्रिजाचेर आनीक पॉट होल आमकां केन्ना पळोवंक मेळचे ना, कित्याक दुसऱ्या ब्रिजाचेर आमकां पॉट होल पळोवंक मेळना, कितें तरी प्रॉब्लम आहा. तूं फ्रेश टायर घातलो, विदीन 6 months ताका पॉट होल येता. एक कडेन न्हू स्पिकर सर, कंप्लीट तूं वचून पळय, मुद्दम वचून पळय, येवपाचे वाटेन पळय, वचपाचे वाटेन, दोशी वाटेन पॉट होल येता. टायर हो रन जाता, म्हणजे हो चड येयले जाल्यार टायर कोट्टा आनी फुडें वयता, लारां कशी येता. अशें दुसऱ्या ब्रिजांचेर जायना. पूण म्हाका दिसता कितें तरी टॅक्निकल प्रॉब्लम आहा आनी हेचेर सुटावो करपाक जो आदलो कन्सल्टंट आहा तेजे पयशे दिले काय, तेचेर केस रेजिस्टर केली काय तेका आजुनी पासून असोच सोडला. तुवें बाबा सारकें काम करूंक ना आनी आमी दुसरो कन्सल्टंट आतां आमी न्यू कन्सल्टंट नेमला टू आयडेंटिफाय वाय इट इज हॅपनिंग. स्पिकर सर, आदलो कन्सल्टंट जो आहा तेचेर कितें इन्क्वायरी बसयल्या, तेका आपयला, तेजे कडसून कितें तरी मागला बरोवन, तेजी परफॉर्मन्स गॅरंटी हो तेका बॅन केला गोवानसून आनीक हें करपाक, कन्सल्टन्सी करपाक, कितें केलां हेचेर म्हाका दिसता मिनिस्टरान आयज स्पेसिफिकली उलोवपाची गरज आहा. स्पिकर सर, आनीक पॉयंट एड करूंक सोदता हांव. रायट फ्रॉम गिरी, जो बाब एडवोकेट कार्लूस उलयला, इट इज रियली इन बॅड कंडिशन. जो फ्लायओव्हर गिरीसून स्टार्ट जाता तो सिंक जायत आहा मदेकात, लारां येयल्लीं आहा ताका अशी, असो नेमता भितर, मागीर परत वयर येता. आतां 4 व्हिलर जर तर स्पिडीन वयतले, थिंगा स्पीड लिमीट आहा 80, जाल्यार झप करून भितर वयता. आनी हें म्हाका दिसता कोणूच ना म्हणचो ना, कोणाकूय विचार. आनी ऑनरेबल मिनिस्टरान त्या रोडान आयज वचोनी, कित्याक तो त्या रोडान वचना, तेणें वचोनी. ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर केन्नाय वयता त्या रोडान. आनी स्पेशली पेडे पावता म्हणसर कितलेच बंपी रोड्स आहा, म्हणजे रोड सिंक जायत आहा. क्वॉलिटी ऑफ द रोड इज नॉट मेंटेन. आतां हे कोण चॅक करतलो? वेदर ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर वील कॉल फॉर अ जॉयंट इन्स्पेक्शन विथ अ मिटींग विथ ऑल द हायवे चे जितके इंजिनियर्स आहा तांकां घेवन आनी रेक्टिफाय करून घेतलो वा ना तें आमकां कळपाक जाय. स्पिकर सर, थँक्यू. मिनिस्टर. स्पीकर सर, जे क्वेश्चन जे आमकां प्रपोज केला, म्हणजे इन द कॉलिंग अटेन्शन, दीस वर्क इज ऑल्सो आमी PWD आमी पळयताच, बट मोर ओवर ऑथॉरिटी इंजिनियर अपॉइंटेड बाय द मॉर्थ इज ऑल्सो लुकिंग आफ्टर इट. आनी 2-3 प्रश्न तूं जाले स्पीकर सर. एक पेडे जंक्शन हो जो डेंजरस जाला म्हणून आमचे आमदारान कालू समज सांगले भशेन. स्पीकर सर, लोकांक संवय जाला की खंयच्या खंय अंडरपास मागता, थंयच्यान एक सायडीन 800 मिटराचें एक अंडरपास आहा आनी दुसऱ्या सायडीन 1.6 किलोमिटरचें अंडरपास आहा, म्हणजे दोनी सायडीन अंडरपास आहा. हो तेन्ना डिवायडर कोणे तरी आमदारान सांगलें बंद करनाका म्हूण तसोच उरलो. आज इन्स्ट्रक्शन दिला सर, आयच्या आयज आमी बंद करून घेता आनी ते पोंच्यान वचपाक जाय पळय तेका अरेंजमेंट ऑलरेडी आसा. पूण थंयच जाय म्हण जायना, कित्याक तेका एक्विजिशन सर स्पीकर सर 2 गोश्टी आहा. ते जागो ना अंडरपास करपाक, पूण 600 मिटर फुडें गाडयेन अंडरपास आनी ते सायडीन 1.6 किलोमिटराचेर दोनी सायडीन अंडरपास आसा. सो आज इन्स्ट्रक्शन दिता, बरें जालें आमचे आमदारान सांगलें, कित्याक म्हाका जें सांगलां की कोण तरी पॉलिटिकल मनीस येवन ते ओपन दवरपा लायले म्हणून, पूण आतां आज इन्स्ट्रक्शन दिता बंद करपाक. म्हाका खबर आसा स्पीकर सर ते डेंजरस आसा म्हणून, पूण अनफॉर्च्युनेटली ते बंद करून आज इन्स्ट्रक्शन दिला सर बंद करपाक. आज नाल्यार 1-2-3 दिसांनी बंद करून उडयतले स्पीकर सर, कित्याक देर इज अवेलेबिलिटी 600 मिटर्स अवे एंड 1.6 किलोमिटर्स अवे ऑन बोथ द सायड्स फॉर अंडरपास स्पीकर सर. दुसरो जो आसा की जो प्रश्न आशिल्लो की ते जॉयंट स्पीकर सर, हे जॉयंटींग जे आसा बिकॉज ऑफ क्लायमेटीक कंडिशन्स इट इज देर आर वेअर्स एंड टेर्स आनी दॅट इज हाव द प्रोसिजर इज बीन एम्फेसाइज्ड. आनी वेर एवर द क्रॅक्स आर डेवलप्ड एंटायर ताका स्लॅब आसा सर स्पीकर सर, मातयेच्या वयल्यान एक स्लॅब आसता आनी ते क्रॅक जाल्यार ते एंटायर स्लॅब काडून ते पोतून घालता.
आणि जे बारीक हेडलायन कितें करता तांकां बरोवन आमी काडटा तें उतर आमी ऑलरेडी दिल्लें आसा स्पिकर सर. हेय सर थर्ड पार्टी मॉनिटर करता जे अनड्युलेटिंग आसा तेजो रिपोर्ट जो आसा अनड्युलेटिंग आसा इट इज द ब्रीज अजुनूय जे आसा हो रस्तो इज नॉट टेकन बॅक अँड दीस इन्स्पेक्शन्स आर कंटिन्युअसली हॅपनिंग. Wherever inspections are happening, if you notice, Speaker Sir, they have temporarily, where undulations are more as per the report, they have put tar for temporary measures, but the entire section will be removed and again will put, Speaker Sir. All this thing is taken care of, Speaker Sir, and I am personally monitoring with my engineers, along with the authority engineering, along with the other engineers connected, and आमचे engineer काम करता, Speaker Sir, and we will see that before taking the liability over the liability period, all these things are rectified. Then only the liability period will start, Speaker Sir. तिसरी गोष्ट आशिल्ली जी सायनबोर्डाची आशिल्ली, Speaker Sir, जी गोष्टी एज पर हायवे कंडिशन म्हणजे डायरेक्शन्स आसा, ऑल सायनबोर्ड्स हॅव बीन मेंटेन्ड अँड हॅव बीन पुट. 500 मिटराचे 800 मिटराचे 1 किलोमिटरचे 1.5 किलोमिटर सायन जे रिक्वायरमेंट आसा ते आसा. एक प्रश्न आशिल्लो की खंय तरी रस्तो भितर सरता आनी थंय सायनबोर्ड घालता डायरेक्शन दिवपाक 500 मिटराचे पयर घासपाक जाय जाल्यार पयस घालपाक जाय. स्पिकर सर इशू कितें आसा खंय तरी जे आसा हांव पळोवपाक लायता पूण कंडिशन जे म्हाका कळलां की 500 मिटराचेर हो थंयच आसा. इट इज बिकॉज मे बी तेजो शार्प टर्न जे दिसना अशें करता. हायवे कंडिशन की 500 मिटर 250 मिटराचे पयस आसपाक जाय अशें स्टँडर्ड आसता पूण खंय तरी शार्प टर्न आसा आनी कितें आसा आनी थंय घालपाक मेळना तर लागीं घालता. सपोज जर ते लागीं घातलेलें आसा तें हांव काडून घेवपाक लायता स्पिकर सर एज पर चवथी गोश्ट आसा स्पिकर सर की टार. आतां हांगा खुबशे ब्रिजीस बांदलेले आसा. हांव आमचे सिनियर कलिगाक सांगूंक सोदतां की जो ब्रीज बांदला आनी जे ब्रिजीस चालू आसा तितूंत भितर एक कडेन खंय तरी प्रॉब्लम जालो अटल सेतूचेर. बाकीचे तूं पळोवपाक गेल्यार बांबोलीच्यान वयता फुडें वयता जो आतां सिद्धनाच्या वयल्यान वयता आनी मागीर आगशी देंवता थंय खंय उकडना तोय रस्तो ओपन केला ते वयर येवना. तो म्हणटा पळय अतोल सेतूचेर येयला म्हणटा स्पिकर सर. स्पिकर सर आय एम टेलिंग यू द रिजन कितें आसा स्पिकर सर की दॅट एंटायर IITचो प्रिलिमिनरी रिपोर्ट येयला जे कन्सल्टंट काडला वो आनी कितें आसा तो IIT रिपोर्ट ऑलरेडी येयला. मंथ ऑफ नोव्हेंबर तो आख्खो टार काडून इन द स्कोप ऑफ द ब्रिज इन द स्कोप ऑफ द कॉन्ट्रॅक्टर L&T जे कॉन्ट्रॅक्ट करता द एंटायर टायर विल बी रिमूव्ड आनी तेणी एक मुदी एक लेयर घातलेलो तोय इज टोल्ड एडवायज टू बी रिमूव्ड अँड इट विल बी रिटार्ड अगेन द एंटायर स्ट्रेच एट द कॉस्ट ऑफ द कॉन्ट्रॅक्टर. सो दिस इज एन एश्युरन्स वीच आय एम गिविंग. आनी जे लास्ट जे आशिल्ले Speaker sir, let me finish. I am not finished. I am not finished. You can ask. Speaker sir, ते कॉन्क्रिटाचे वयल्यान एक लेयर एक खंय तरी एक लेयर घातलेलो तो लेयर आनी तेजे वयल्यान टार घातलेलो तो आतां सर स्पिकर सर तो टार आनी लेयर काडून डायरेक्ट कॉन्क्रिटाचे टार घालून जशें आमी दुसरे कडेन घातला जशें तुमी बांबोली वयता तेन्ना देंवता तेन्ना तो टार काय उगडूना. सो वी आर गोइंग टू डू द सेम थिंग हियर एंड एट द कॉस्ट ऑफ द कॉन्ट्रॅक्टर. Speaker, just sir, one small thing. Speaker sir, project पुराय complete जावंक ना. Okay, आमी the defect liability period with their cost आमी complete जो आसा पळय न्ही हो project complete करतले. That's all. Speaker sir, I am not on the issue of cost. You all have very nicely said it will be done at the cost of the contractor, this, that. No issue. My question is, was this a failure on the part of the consultant? You have appointed a consultant. The consultant has guided the project. I would assume the consultant has said you have to put A, B, C, D. Has he failed? Why do I say that? For the simple reason that earlier bridges... CM sir, 1 minute. Earlier bridges that were constructed in the state where tar has been applied without consultants are till today surviving. You have had to appoint a consultant upon a consultant now for this one bridge. It is a shame, Speaker sir. It is a fraud on the economy. Ek madam. Under Rule 16, Rule of Procedure, Conduct of Business, I move the motion of the to extend the duration of the sitting in the House 15 minutes. Speaker sir, न्यू टेक्नॉलॉजी प्रमाणे तांच्यांनी सजेस्ट केल्ले एखादें जर फेल्युअर गेला आसत हांव ना म्हणना IIT चेन्नई हांच्यांनी रिपोर्ट्स दिला ऑलरेडी आनी ताज्या प्रमाणे आमी परत जो आसा तो टारिंग तेज्या खातीर करता. Speaker, Honorable Speaker,
Honorable Minister made a statement about 1.6 kilometers, there is a flyover. From Giri to up to Green Park, there are already 2 flyovers within 200 meters of each other. Our Peden Junction, there was a proposal for flyover at Priti International Hotel. That was dropped. And this, if you close this, it will cause grave inconvenience. If you're not keeping the side road, I'm asking the service road, at least that service road which goes from Akko, Kamarkazan, which goes down to Bastora Junction, that is not complete. Keep that also. If you keep that, I think much of this problem will be solved immediately. Long term, you can do it later. But at least open this and make this a good service lane. The service lane opens on the highway and then it creates a problem. So this is one request I have. हाजेर चर्चा खूप जाल्ली आसा एक तर तुमी तांकां आन्सर दिवन सोंपयात. स्पीकर सर, जी सर्वीस लेन म्हणटा पळय तेजे एनक्रोचमेंट आसा तो प्रोसेस चालू आसा काडपाक टू ओपन द सर्वीस लेन. I think we will look into it how it is possible. And we will open the service lane. There is no question of opening. There is no encroachment in that area. No. It's not done only. No, service lane. The acquisition process has come to us. No, it is yours. You have already put the fence outside. No, the railing is out. It is just not done. No, I will look into what you are saying exact location. But what I said that both the sides there are underpasses. That is near the flyover. There is encroachment. I don't say no, but here to approach the flyover, there is no encroachment. It's open road. No, that is. It's not done. We will examine it. We will see what to do. But what I am trying to say, that particular junction, Peda junction, there are a lot of problems which are happening, which we will. That is why we will have to close that. And if you are saying access to that flyover, if it's not there, we will look into it. Please. Calling attention to Sri Kedar Naik. Speaker sir, a request to call the attention of Honorable Minister for Public Works to the following matter. Fear and anxiety in the minds of the people of Ramnagar area, village Betim in Resmagas. The water is contaminated and live microorganism can be seen in the water, which happens many times every year. As the PWD pipeline are laid in the roadside drains, which is the main cause of contaminated water, every year there is a breakout of typhoid, malaria and dengue in this area. The steps government intend to undertake to replace the said pipeline so that Ramnagar and people of the surrounding areas will get clean, potable drinking water. Speaker sir, Ramnagar area Betin asa. तितून म्हाका दिसता वर्सान 4-5 फावटी सदांच वॉटर कंटेमिनेशन जाता. ओनली रिजन रोड सायड जो ड्रेन आसा ते रोड सायड ड्रेनीच्या भितर सगळ्यो पायपलायनी वॉटर पायपलायनी घातलेल्यो आसा. रामनगर एरियासनी म्हाका दिसता गोंयभर सगळे कडेन खूब कडेन जाल्लेले आसा. सो हांव रिक्वेस्ट करता ऑनरेबल PWD मिनिस्टराक की ह्यो ज्यो सायड ड्रेनीनी ज्यो वॉटर पायपलायन घातल्या तेंच्यांनी इंस्ट्रक्ट करचें आनी ह्यो बेगींतले बेगीन काडून हे कंटेमिनेशन ऑफ वॉटर हे जावचें न्ही, लोकांच्या भलायकेक लागून हेजेर मॅटर सिरियसली घेवचें. Speaker sir, Ramnagar area, ward number in Race Magus village Panchayat is supplied water from 650 meter cube overhead tanks in Alto Betim, the source of which is from Asnora water treatment plant, which treats the water to meet the parameters for quality of drinking water, and the same is monitored 24/7. The said area was scouted on 18/7/2020 and no local inquiry or no complaints were received from the consumers for contamination in pipe supply. However, as precautionary measures, PWD has begun collecting water samples for testing the same in the PHE lab. Besides this, PWD has deployed its personnel to detect any leakages in distribution system and also in service connection pipelines. It is also seen that drains are constructed in some areas over the distribution branch line, and we will examine how to remove it from there. Speaker sir, department is taking all measures, and we have also supplied testing kits to all panchayats to test. You tell Race Magus Panchayat to examine the testing kits to be given to them if there is a contamination. दुसरी गोष्ट स्पीकर सर, हो जो आसा हो तसो राजीव बाबान तसो इशू हाडलेलो, हो सेम इशू हा. थंय सगळीं घरां जी आसा हेका प्लॅन डेव्हलपमेंट कांयच ना, खंयच्या खंय घरां बांदल्या. आतां तेका कशें आमी मॅनेज करप? पंचायतीन मातशें तेका तुमी इन्स्पेक्शन करून पंचायतीक सांगूचें कशें करपाचें तें. ती घरां इतली तेकोन वाल्या पायपलायनूय घालूंक मेळना सारक्यो, ते कांयच करूंक मेळना स्पीकर सर. आनी तुकाय खबर आसा स्पीकर सर तो एरिया भितर. सो हाव टू डू इट आनी कशें करप? इल्लिगली जेन्ना घरां बांदता तेका प्लॅनिंग ना, कांय ना, रस्ते ना, कांयच ना. ह्यो गोश्टी
घरां बांदल्या ड्रेनीचेर बांदल्या तुजे पंचायतीन मोडून काडपाचें म्हाका मोड म्हणटा जाल्यार हांव मागीर तुका सांगता पूण इशू कसो आहा जे अनप्लॅन डेव्हलपमेंट आसा थंय आनी ड्रेनेजीच्या वयल्यान घरां बांदल्या मग तुवें इन्स्ट्रक्शन पयलीं पंचायतीक दिवपाक जाय ती मोडा म्हण तुका जाय जाल्यार आमी आमकां कांय प्रॉब्लम ना पूण इशू कितें आहा की जरी तर तुका तांकां कंटेन्शन आसा दॅट देर इज वॉट एवर यू हॅव ब्रॉट इन युअर फियर एंड एंग्जायटी I think Panchayat has to first demolish those houses who have built over the drain, over the pipelines which are there. Some of the pipelines cannot be identified also where they are gone. इतली परिस्थिती जाल्या ते पंचायती त्या वॉर्डान स्पीकर सर सो म्हाका दिसता तुवें मातशें लक्ष घालचें तुजे पंचायतीक मेळचें आनी ती घरां जी इलिगली बांदल्या तेजेर मातशें लक्ष घालचें कित्याक पायपां एग्जामीन करपाक थंय जागोच ना स्पीकर सर. स्पीकर सर म्हाका स्पीकर सर म्हाका दिसता ऑनरेबल मिनिस्टराक इंजिनियरींनी सारकें इन्फॉर्मेशन दिवंक ना हांव जे एरियाचे उलयतां ते रोड सायड ड्रेनीचे उलयतां थंय गटराचे उलयता. तशें न्ही स्पीकर सर वॉट आय मेंट टू से इज दोज हाउजीज विच हॅव बीन बिल्ड दे डोंट हॅव सोक पिट्स एंड दे हॅव लेफ्ट इट इन अशें आउटलेट करून सोडल्या आनी ती गटरान वयता एक्चुअली वचपाक जायना तितून. I have told you in my this that we will examine wherever it is put in the gutter and we will shift to some wherever required. But what I am saying, why is the water, that type of water should not go in the drain? माझे म्हणणं कितें आसा जे तूं रिंग वर्ण आनी तूं लिकेज जाता म्हणटा ती should not go. म्हणजे ते लोकांनी जे उदक जे यूज करता ते पायपां सोडून भायर सरल्या आनी ड्रेन जे आसता इट इज ओन्ली फॉर रेन वॉटर. सो हेजेर लक्ष घाल म्हणटा तुका हांव हें घालून सांगता. स्पीकर सर म्हाका दिसता पंचायतींनी खूब फावटी कंप्लेनी केलेल्यो आसा हेल्थ डिपार्टमेंटाक हेल्था कडेन हेल्थ ऑफिसर जो आसता ताका पावर्स आसता की अशें कितें जालें जाल्यार इलेक्ट्रिसिटी आनी वॉटर डिस्कनेक्ट करपाच्यो. सो हें जर कितें केल्लें जाल्यार सगळे जाग्यार पडटलें. आनी अनादर इशू स्पीकर सर हो इशू जर सॉर्ट आउट करतलो जाल्यार म्हाका दिसता पायपलायन शिफ्ट करपाची गरज आसा. पायपलायन जर शिफ्ट केली जाल्यार हो सगळो इशू आहा पळय तो काबार जातलो. सेकंड स्पीकर सर हे जेन्ना वॉटर कंटेमिनेशन जाता पळय तेन्नाच ते इंजिनियर थंय पावता आनी तितल्या म्हणसर ऑलरेडी ते उदक आमचे ऑनरेबल MLA सांगला पळय हांव तेच पयलीं जेन्ना म्हजें भाशण चालू केल्यार दाजी भाशेनूच सेम परिस्थिती थंय जाल्ली आसा. सो एनी ऑनरेबल मेंबर म्हणटा की लायट उदक डिस्कनेक्ट कर हांव एग्जामीन करपाक लायता आनी वी वील सू आनी वी वील टेक एक्शन. अल्टिमेटली वॉटर एज एनवायरमेंट मिनिस्टर PWD एज एनवायरमेंट मिनिस्टर हे उदक जे घाण वयता ते खंय तरी वयता आनी कॉन्ट्रिब्युशन जाता. स्पीकर सर हेजेर लक्ष घालया आनी जे मिनिस्टर ऑनरेबल MLA सांगला तेजेर हांव लक्ष घालून हांव इन्स्ट्रक्शन दिता. वॉटर पायपलायन शिफ्ट केल्यो जाल्यार सगळे इशू सॉर्ट आउट जातले. मातशें लक्ष घालचें. स्पीकर सर वॉटर पायपलायन शिफ्ट करपाक इशू एक दुसरो जालो. हांवें ऑलरेडी तुका उत्तर दिलां की आमी एग्जामीन करता पूण वॉटर पायपलायन शिफ्ट केलें म्हणून इज नॉट अ सोल्युशन. सोल्युशन इज दॅट दे शूड स्टॉप देयर वॉटर बीइंग डिस्चार्ज अननेसेसरी फ्रॉम वॉट दे शूड पुट सोक पीट. दॅट इज नॉट अ आन्सर टू माय क्वेश्चन. बट I am saying what I am saying is not that we are not trying to do, but आमचे म्हणणें कितें स्पीकर सर की लोकांनी पयले घाण उदक सोडपाचें बंद करपाक जाय स्पीकर सर. हेजेर मातशें हांव तेजेर उलयतां केदार बाबा उलय एकदां एग्जामीन करा एकदां क्रॉस करतात न्ही एग्जामीन करा आनी एकदां फायनल करा काम. तेच म्हणटा हांवें तें सांगता स्पीकर सर आमी एग्जामीन करता आनी ते डिस्कनेक्शनान उदक काडया स्पीकर सर. नो प्रॉब्लेम स्पीकर सर एक्सेप्ट फुडें वचूया आमी रोड सायड आन्सर तुमकां दिल्ले आसा बसून घ्या. पूण पायपलायन शिफ्ट केली जर दोन इशू ते ड्रेनीन उदक सोडटा आनी पायपलायन एग्जामीन करता म्हणलें येस 2022-23 वर्सा खातीर सकयल दिल्ल्या अर्थसंकल्प अनुदानांत मागण्यांच्यो वयली भासाभास आनी मतदान 5वो दीस. आमी आतां आमच्या आजच्या दिसाच्यो अनुदानीत मागण्यो एकत्रीतपणान घेवया. येरादारी खात्याच्या मंत्र्यांनी मागण्यो क्रमांक 13, 19 आनी 31 सभागृहाच्या मुखार मांडच्यो. ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर. Sir, on the recommendation of the Governor, I beg to move demand number 13, 19 and 31 listed for today to the vote of the House. उदका स्रोत खात्याच्या मंत्र्यांनी मागण्यो क्रमांक 74 आणि 71 सभागृहात मांडच्यो. Sir, on the recommendation of the Governor, I beg to move demand number 74 and 71 listed for today to the vote of House. Yes, मागण्यो सभागृहा मुखार आसात. वळेरी क्रमांक 5 दिल्ल्या संबंधित मागण्या आमदार श्री मायकल लोबो, आमदार श्री वेंजी वेगस, आमदार श्री विरेश बोरकर, आमदार श्री विजय सरदेसा, आमदार श्री युरिया लेमा, आमदार श्री क्रूज सिल्वा आणि आपल्यो कपात सुचोवण्यो मांडच्यो. कट मोशन मांडात. Sir, I move cut motions to demand numbers 13, 19, 31, 74 and 71 as per list number 5. विजय सरदेसाई.
Sir, I move cut motions to demand number 13, 19, 31, 74 and 71 as per list number 5. Sri Venji Vegas. Sir, I move cut motions to demand numbers 13, 19, 31, 74 and 71 as per list number 5. Shri Veeresh Borkar. Cut motions to demand number 13, 19, 31, 74 and 71 as per list number 5. कपास सूचने सभागृह मुखार आसात. युरिया. I would like to raise a point of order. Honorable Chief Minister yesterday had stopped me from raising the cut motion. I think as per the rule, any of the members can raise it. See, Speaker sir, page 71, rule number 260. Yes. No, but Speaker sir, it doesn't say in the book. It says we are allowed to get a disapproval of policy cut, economy cut or a token cut. And it says a motion may be moved to reduce the amount of a demand in any of the following way. But if it is practice, then all members will start raising it. Speaker sir, but then you all should not list We want it. to do it. My Congress 11 jण raise करीत रावतले. Because I want to talk on those demands. No, that is the only You thing. can talk. When your opposition leader from the Congress side, he raises, he can talk. So Speaker sir, then you all should not list us. So I'll just say it. Sir, I move cut motions to demands number 13, 19, 31, all together combined. 24 and 71. Yes. As per list number 5. कोणी एकटो पार्टी वाईज कर आम्ही म्हणतात तेच सगळे करी जाल्यार सगळेच रेज करतले पार्टींतल्यान कोणी एकट्यान करची. सगळ्या सभासदांक सुचोवणी परत एकदा आज टी ब्रेकाचे पयले सगळ्यांनी आपले बटन मारून जे आसा न्ही की त्यानंतर लॉक केले वतले. सभागृहाचे कामकाज 2:30 पर्यंत स्थगीत करता.